जे परी आमकां आयज कोलवा लोकांक कळोन येयलां, हिंगा लोक एकठांय जाल्लो आहा, आमकां कळोन येयलां की आमगे कोलवा पुलीस स्टेशना पुलीस इन्स्पेक्टर विक्रम नायक म्हणटा तेका पोतून हिंगा कोलवा पुलीस स्टेशना हाड म्हूण. आतां तेका ट्रान्सफर केलो आमी झुजोन, आमगे कोलवा लोकांक एकठांय जायन झुजोन ट्रान्सफर केलोलो रिजर्व लायनी. होरेन ट्रान्सफर केलोलो जाल्यार आमकांय खबर ना. काय तेका फकत आनी खूंय बसोवन दवरलो जाल्यार तेंय आमकां खबर ना. सो आमकां आयज कळोंक जाय, तेका पोतून कोलवा पुलीस स्टेशनाक कोण हाडा आनी कित्याक सोयत हाडलो तो. आमी इतू कंप्लेन्स दिले, आमगे एफआयआर दिले तेजे सस्पेन्शना लागून देखून तेदूस लोकांक मेन एफआयआर घायली. हांव हांवें वचोन हांवें हांवें वचोन इनवॉर्ड केलां. इनवॉर्ड कोण देखून अजून आमगे एफआयआराची तेमी कांयच एक्शन घेयलो ना. आमगे कंप्लेनाचे तेमी कांय एक्शनूय घेयलो ना. जाल्यार हांव आमगे कोलवा, हांव आमगे एमएलए विचारूंक सोदिता, तूं आम खरें हो पीआय तूं खरें नाक जाल्यार तूं आम सांगाता राव आनी आम सदांकाल आमकां सदांकाल सपोर्ट कर. आम तुगे सपोर्टा गरज आहा, because आयज तो कोलवा आयला, कोलवा कोलवा आमगेलो काबार कोण उडयतालो आनी आयज तेका तर आम ट्रान्सफर मान नाय जाल्यार आयज कोलवा लोक आमगे एकवट दाखयना जाल्यार तो आमगे कोलवा काबार करतलो. हांव एक मागोता आमदार वेन्सी वियेगासा लागीं, आमगे आमदारा कडेन, तो कितें येयल तो मातशें आमकां मातशें सांग. तो कितें हिंगा हाड तो आनी तो पोतून कितें येयल तो मातशें आमकां हिंग यो आनी सांग. नाजाल्यार तूं भायट बी कितें दी आनी सांग. कितें आमकां कळो जाय, तुका आमी विचून काडा, आमकां कळो जाय तो किंग कित्याक पोतून हाडतो, because we have full right to ask with you. तें सांगपाचें कित्याक तेगे रिकॉर्ड आहाय त्यो सारक्यो ते भाशेन. आतां पर्सनलूय येवपा जाय. I come personal also. हांव कोणा बी ना. 10 केसीस घालाय, 10 पाट बुतो घालाय, I don't care, I don't care, but this police officer doesn't deserve to be here and this PI Vikram should be out from here. If not, then we know what we have to do. हांव हें गव्हर्मेंटाकूय सांगता, प्रमोद सावंताक, ही मिनिस्ट्री तुज्या अंडर आहा, होम मिनिस्ट्री, खबर तर तेजेर एक्शन घेचें. तूं तर तेका हिंगा काडनाय, then we know what the is the next step. Calling out to SP Siddharth आनी also to Santosh, you all have been the best police officers in the past. हांव संतोष साहेबाकू सॅल्यूट कोता, because तेणें जायतें बरें काम केलो आहा आनी बरो कोन्न वावर केलो आहा लोकां मदें. तो पीएसआय जायन, पीआय जायन, एसपी जालो, डीवायएसपी देखून एसपी जालो आयज आनी वालोर म्हणटा तेजे ऑफिसराक आयज. But don't take us for granted, कित्याक जेन्ना होच पुलीस ऑफिसर एक आनी दोन न्हय, हांवें एसपीसीए आयलो हा एच पुलीस ऑफिसरा बद्दल. हो मुगे आदोगादा फोन मात खंय फिदोलाको मातशें उलय म्हूण काबार जात जाल्यार एसपीसीए आयलो हा विथ रिकॉर्ड्स. आ म्हळ्यार हेगे कापोस्तात चोय हो कितें आनी कात तो आनी खंयच्या स्टँडाचेर देखून पावो सकत तो. सो लोकांक सांगपाचें, does he deserve the best police officer award when the rest of the police officers who have dedicated themselves is given nothing?